आंब्याचो अभ्यास हांवें गेली 50 वर्सां केल्लो आसा आनी फाटलीं 40 वर्सां तर हांवें बारकायेन हे आंबे आनी काजू हांचेर भयंकर लक्ष दिल्लें आसा. अभ्यास अशा खातीर की म्हाका खूबच इतिहासा भितर ह्या फळांचें म्हत्व कितें आसा, संस्कृती, धर्म, अध्यात्म हांच्या भितर ह्या फळांचें म्हत्व कितें आसा आनी आमच्या अर्थशास्त्रांत, ग्रामीण उद्योजकांत, फूड प्रोसेसिंगांत ह्या फळांचें म्हत्व कितें आसा ताजे बद्दल खूबच क्युरियोसिटी, उत्सुकता आशिल्ली आनी म्हाका इंट्रस्ट आशिल्लो म्हणून हांवें ही म्हायती घेत गेलो. ताजे संदर्भातली सगळीं पुस्तकां, रिसर्च पेपर्स, मोनोग्राफ्स ICARचे आनी कोणे कोणे तज्ञांनी बरयल्ले वेगवेगळ्या पर्ड्यू युनिवर्सिटी पासून कॅलिफोर्निया सगळे कडेन जगान ज्या जाग्याचेर आज आंबे जातात 6000 जातीचे आंबे आज गोंयांत आमच्या ऑल ओवर द वर्ल्ड जगान आमच्या 6000 जाती आसात. तातूंतल्यो 1000च्या वयर भारतांत मेळटात, 120च्या वयर गोंयांत मेळटात. गोंया हो एक आंब्याचें नंदनवन, पॅराडायज ऑफ मँगोज, मँजेफेरा इंडिका व्हरायटीज अशें आमच्यान म्हणपाक जाता. पूण आमच्यो ज्यो हांगा गोंयांत 191 बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटी आमच्या पंचायतींनी आसात आनी 13 नगरपालिकांनी आसात. तांणी कितेंच आंब्याच्या बाबतींत आनी तांच्या वैविध्याच्या बाबतींत व्हडलेशें कितें केल्लें आमकां केन्ना दिसूंक ना, आमी वाचूंक ना.